4 दीस पयलीं हांगा ओल्ड कलेक्टर बिल्डिंगे कडेन ही झाडां मारून उडयल्या। हो हांवें आयतारचो पळोवन आयतारा आमच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर हो इशू घातलो की तांच्यांनी आनी आमी म्युन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट केल्ले की तो बेगीनच्या बेगीन क्लियर करतले करचे म्हणून, पुणून अजून पर्यंत तांच्यांनी हाजेर कांयच एक्शन घेवना। आमी राविल्ले, आमी तांकां 4 दिसांचो टायमूय दिल्लो। प्रॉब्लम असो जाला की भरपूर मडगांवकारांचे म्हाका फोन आयले, तांकां हांगच्यान फुटपाथा वयल्यान चलपाक त्रास जाता। हो फुटपाथ लोकांक खातीर चलपाक केला, झाडां उडोवपा खातीर न्ही। हांगच्यान आतां सध्या स्कुलां चालू जाल्या, हांगच्यान भुरगीं चलतात, तांकां हो त्रास जाता। बायलां वतात, सिनियर सिटीजन्स वतात। काल एक डिसेबल मनीस हांगच्यान वतना हांवें व्हिडिओ काडला, तो तुमकां व्हिडिओ हांव धाडटा। आनी आत्तां एक बायल अशें पडपाची, कित्याक तांकां फुटपाथा वयल्यान वचपा जायना म्हणटा रस्त्या वयल्यान वचचें पडटा। आनी इट इज रिस्क फॉर लायफ मडगांवकारां खातीर। मडगांवकारां खातीरूच न्ही जाल्यार जे लोक मडगांव येतात तांच्याय खातीर, कित्याक हो मेन मार्केट, मेन सिटी, हार्ट ऑफ द सिटी हो इशू आसा। आतां प्रॉब्लम असो आसा की जेन्ना ते आमी काडनाशिल्ले, आमी ताजे मनान गेले म्युन्सिपालिटीन आनी आमी तांकां सांगलें तुमी काडना जाल्यार आमी काडटा। जे तांच्यांनी सांगलें तांचे कडेन गाडी ना, लेबर ना म्हणून ते सांगताले ते आमी काडटा म्हणून, पूण तांच्यांनी आमकां सांगलें की ते आमीच काडटले, तुमी काडपाची गरज ना। हाजो अर्थ तातूंत दिसून येता की तांकां हें काम करपाचें ना आनी आमकांय करपाक दिवपाचें ना। आनी हांव म्युन्सिपालिटी कडेन परत एकदां सांगता की हांव तांकां शेनवार नंतर टायम दिता। ते जर हे शेनवार नंतर क्लियर करना जाल्यार आमी विदावट परमिशन तांचे घेनासतना हांगा आयतारचे मनीस घालून, गाडी घालून हे क्लियर करून घेतले।